45 days पयलीं तेणें आत्महत्या केली आनी हेका लागून हांगासर ह्या पुलीस स्टेशनार ताका कितें पेपर जाय आसले ते मेळोंक ना म्हणून ते तिडकी बराबर आझाद मैदानाचेर पावले आनी काल तेजी आमी भेट घेतली तेणें एक बायट दिली आपल्याक खंय पुलीस स्टेशनार आपल्याक कितें कितें त्रास जालो तो म्हणटकूच हांवें PIक तेन्नाच फोन करून हांवें PIक सांगलें तिकाय बी सांगलें की हांव फाल्यां मुद्दम पुलीस स्टेशनार येता आनी तुजेर पळय कितें अन्याय जाला तो आमी प्रॉब्लेम सॉल्व करता अशें म्हणून हिणी त्या वेळार न्ही एका कोणाचें तरी नांव घेतलें जावं पुलिसांचें नांव घेतलें आनी एक रिपोर्टर आसा आमचो हांगासरलो सिनियर रिपोर्टर तो त्या रिपोर्टराचें नांव घेतलें आनी ताका तेणें आपल्याक कितें कितें म्हटलें अशें म्हणून तिका आतां तिणी हांगा पुलीस स्टेशनार आमी हाडल्या उपरांत त्या चेडवाच्या बापायक आनी त्या चेडवाक हांगा आपयल्या उपरांत सगळे आमी 2-3 वरां आमी आज बसलीं आनी तेंच्या दोगां मदीं कितें मतभेद आसता तो आमी तिकाय कावन्सिलींग केलो तेकाय चेडवाक कावन्सिलींग केलें आनी सगळे आमचे मतभेद कितें आसा ते आमी मिटयले म्हणून त्याच प्रमाणे तो रिपोर्टर जो आसा तेजें तिणी नांव घेतलें म्हणून तो फाल्यां तेजेर डिफॉमेशन घालूंक शकता हेका लागून ती आतां तेज्या बद्दल माफी मागता आनी तशें करून तिका तो प्रॉब्लेम तेन्ना सगळोच प्रॉब्लेम तेजो चेडोच जेन्ना गेलो आनी प्रॉब्लेम धरून फायदो कितें अशें म्हणून ती आतां 2 उतर सांगपाक सोदता काल आझाद मैदानाचेर गेलें आनी हांवें त्या रिपोर्टाचें नांव घेतलें रिपोर्टराचें की अशें जाता म्हूण म्हाका खबर नासली म्हणून ताका हांव सॉरी म्हणटा नांव घेतलें तें रिपोर्टराचें अजिबात ट्रेनिंग तेजें नांव घेतलें म्हणटरी हांव ताका माफी मागता आनी म्हाका ती कागद मेळपा तितली मेळ्ळी आतां तुमकां आनी केस फुडें व्हरपाक आयला आतां तें हेजेर हें केलें आमी सांग हांव तारा केरकर मॅडम येयली आनी मागीर ते सगळे पेपर बी सगळे दिले आतां तुका फुडें आनी कांय केसी बिसी करपाचें ना आतां म्हणल्यार आतां आनी तशें करून करपा ना कित्याक म्हाका तेणी सगळें दिलें आनी तेमी सांगलें अशें केल्यार अशें जाता तशें केल्यार तशें जाता पूण आमी अनपड आसली पूण आमकां मेन म्हणल्यार इतलें कळपा जाय त्या घोवूय बी घोवाकूय जायना म्हाकाय जायना आतां तेजेर सगळें क्लियर करून तेणी सगळें पोस्टमॉर्टम रिपोर्ट मागीर डेथ सर्टिफिकेट मागीर हे पेपर दिवपा ते दिले आमकां इतल्यान आमी आतां तुमची कांय कंप्लेन ना आतां आनी कांय ना जालें आतां हें सॉल्व खंय गेली आतां पोलीस स्टेशनार हें केलें तारा केरकर मॅडम काणकोण पोलीस स्टेशनार हें केलें काल आमी आझाद मैदानाचेर गेल्ले आझाद मैदानाचेर वयतकच आमी आमचो प्रॉब्लेम सांगलो तेमकां आमकां केस पेपर केल्ला रजिस्टर केल्ला म्हूण सांगलें आमी रजिस्टर केल्ली कॉपी ना म्हूण सांगलें मागीर ते पोस्टमॉर्टम बी कॉपी दिल्ला म्हूण जालें 45 days जालें म्हूण सांगलें तेजे नंतर FIR मागलें आमी FIR कांय खबर नासलें पळय FIR म्हणल्यार आतां काल सुद्दां खबर नासली FIR म्हणल्यार आज तेमी पुलिसांक सांगलें FIR म्हणल्यार कोर्टाक घालपाची केस म्हणून तिका आमकां खबर ना ती FIR मागपाक लागली आमकां कोर्टाक घालूं नाका म्हूण सांगलें आमी पयलीं कोर्टाक घालूं नाका म्हूण सांगलें आनी आतां बी कोर्टाक घालूं नाका म्हणटात म्हणून आमी मागतात FIR म्हणल्यार आमचे अर्थ खबर नासलें आमी अज्ञाना मुळे सांगलें ते FIR म्हणल्यार आतां पुलिशेन आनी ताडा मॅडमीन सांगलें FIR म्हणल्यार कोर्टाक व्हरपाची केस म्हणून ती आमकां नाकाली आमचो भुरगो गेलो जेन्ना आमकां ती केस फुडें व्हरपाचें नाका कित्याक आमी खंयच्यान पळय आमकां जोड दिवपी मनीस गेलो आमी कोर्टा पायरी कशें करून चडटले ती आमकां नाका आनीक एक रिपोर्टरान नांव सांगलें हांवें कितें तेणी मोडलेलें खंय कोणाक खंय मोडलेलें खंय पूण ते बी सगळें उगड जालें कित्याक त्या रिपोर्टरान अजीत तेणी सांगलें म्हणून की ते तशें न्ही हाडलें तशें न्ही हाडलें तशें सांगलें ना तेणी पूण तेणी सांगलें दुसरे भशेन तें आमकां कळना आमी तेणी मारलो तेणी कळना आमी डायरेक्ट मिडिया कडेन आझाद मैदानार सांगलें की आमी चूक मागता की ते आमी अज्ञाना मुळे आमी सांगलें आसा तें आमकां खबर ना तुका आतां कितें परत तुज्या बायलेन सांगला त्या प्रमाणे तुका आनी कितें परत केस बीस तुमची फुडें बी काय आतां आमी फुडें वचना आमकां कितें केस पेपर तो हेजो मेळ्ळो डेथ सर्टिफिकेट बी सगळी मेळ्ळी आनी तेंच्यान बरोवन दिल्लें आसा आमकां कित्याक आमी ती चेडवान बरयला आमी तुमची कांय हेका येवपा ना म्हणून आमी बी बरोवन दिलां आसा तेका आमी तुमचे कडेन केन्ना वाटेर मेळ्ळ्या गाडी मग कोणा कडेन उलोवप ना आमी एकमेकांक चुपचाप कुशीन पळय कायद्या प्रमाणे जें कितें करूंक जाय आसता पळय तें तांकां आमी एक्सप्लेन केलें कावन्सिलींग केलें आनी चेडवाक आनी चेडवाच्या बापायकूय बी आपयल्लें आमी आनी ताकाय बी सांगलें कितें जालें तरी डिवोर्स तेंचो जावंक ना कायद्याच्या हेच्या दृश्टी प्रमाणे कॅन्सिलेशन जावपाक जाय आसलें तें करनासतना चेड्यान कितें चिंतून आत्महत्या केली ते ना ही अन्यान हे लोक आनी ती लोक आसा म्हणजे अशें करून जर आमी चडावडी कळले लोकां मदीं हें करीत रावले जाल्यार ते वायट जाता आनी कोर्टान भोंवपाची तेंची हेपत ना तांकां दुख्ख जाल्लें आसा म्हणून तेंच्यांनी तिडकी बराबर थंय उलयलें म्हणून ते
हांव जाल्यार परत एकदां सांगता की कोण कोण हर्ट जाला आसतलो एका लागून बी जाल्यार ते मातशें सॉरी धरात तेंचे आनी मान्य करून घे आनी हे फुडें फाटी ते रिपोर्टर हांवें आयकलां की तो डिस्फॉर्मेशन घालता ते ताणें घालचें न्हू आनी कित्याक जेंचे जळटा तांकां कळटा एक भुरगो कमोवपी येता ताणें सांगल्या त्या प्रमाणे तो कमयतालो तो तांकां वांटून आतां म्हातारपणाक तांकां आदार तो कोणाचो आतां आमकां कोणा आदार ना कोणाचो आदार हे आदाराक लागून ऑपरेशन केल्लो हार्टाचो मनीस सिजन ऑफ आनी तेन्ना घरा रावता सिजन चालू जाता तेन्ना कामां वयता आतां पळय 2 दीस रावले आतां म्हाका फाल्यां घेता म्हूण म्हाका गॅरंटी ना ह्या हेचेर तेंचे सगळे हे जाल्ले आसा मागीर चेड्या लागून भायर आसलो तो येवन हिंग अशें जालें आनी सदां म्हणटालो आपूण तेर मुकोन फसलो तेर मुकोन आपल्याक सामकी डिप्रेशनाक गेलो म्हणून आपल्याच्यान आनी जायना म्हूण कितें केल्यार जावचें ना मम्मी अशें म्हणून आतां घेवन सांगलें आनी मागीर भुरगो गेलो आनी म्हाका पळयता कोण ना हय तेकाच लागून दुखेन एक ती कितें उलयलें आसतलें हर्ट जालां आसतलें आमी कोणाक जाल्यार ते मेळटा, मनान कोणाक कितें म्हणलें? दुख्खा बराबर ती उलयल्या आनी ते कोणाक हर्ट जालें आसता जाल्यार माफी मागतात ती हाका लागून आनी कांय ना सगळें आमी मिटयल्लें आसा कांय हेतून भानगड ना जो तो आसा ते आपल्या आपल्या परीन आहा ती कोणाच्या वाटेक वचपाची ना आनी तेंच्यांनी चेडवा वाटेनूय कोणाचे वाटेक वचपाचें ना अशें ठरलेलें आसा आनी सगळें वेवस्थीत केल्लें आसा देव बरें करूं